हे अशें बघा. चल बेगीन चल. पप्पा आहेत ना. आयज आसा अमास आनी आमी आयल्या अमाशेक. आनी आयज जी अमास आसा ती दीप अमास आसा. ओके, तर फाल्यांच्यान लागता श्रावण म्हयनो आनी फाल्यां आसा पयलो सोमार श्रावणांतलो. तर आमी आयल्यात बोरी शिरोडा हांगा कामाक्षी देवळान. तुमकां खबरच आसतलें कितलो लोक जाता तो अमाशेक. खूब भावीक लोक हांगा येतात, खूब गर्दी जाता आनी खूब बरें दिसता हांगा देवळांत येवपाकूय बी. तर आमी आतां सकाळची बेगीन भायर सरलेली येवपाक आनी आतां आमी लायनीक वतात. ओके, तर आजुनूय लायन भितरल्यान थोडी आसा. तर आनी मातशे वेळान खूब गर्दी जातली. तर आमी वचून लायनीक रावतात आनी पावसूय बी ना, काळोख जाल्लो आसा. तरी बरी आमी पावली पावसा पयलीं. ओके, तर आतां आमी वचून लायनी जॉयन जातात आनी देवीचें दर्शन घेतात. ओके, तर आमी भितर पावतकीर एक 5 मिनटान असो पावस येयलो, खूब सारको हुंवारान पावस येयलो आनी आमी बरे तरेन देवळांत बी पावली. आतां लायनी रावन देवीचें दर्शन घेतली. ओके, आनी मागीर तुमकां हांव मेळटा. पळयात कितलो पावस पडटा तो. ओके, तर देवीचें आतां दर्शन घेता आनी मागीर तुमकां मेळटा. देवीचें दर्शन जाल्लें आसा आनी आमी आतां आयल्या तळ्या कडेन. ओके, आनी प्रदक्षिणा सुद्दां काडून जाली आनी पावसूय कमी आसा. तर तळ्या कडेन येपयात कासव बी खूब आसा भितर आनी उदक भरपूर भरला सारकें. तर आतां आमी भायर सरतली. ओके, आनी तुमकां भायर सरून हांव मेळटा. फेरी कितली आसा ती तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतलें. इतली बरी फेरी येता हांगा. ओके, तर आतां आमी या चलात. तर ही पळयात फेरी, फुल्ल फेरी हांगा भरता आनी दर एक अमाशेक हांगा फेरी भरता आनी खूब तरेचे फेरी हांगा येता. खूब बरी बरी फेरी हांगा भरता. तर तुमी पण यात हांगा देवीचें दर्शन घेवपाक आनी फेरयेतूय भोंवपाक. तर आतां आमी वता घरात आनी घरा वचून हांव तुमकां मेळटा आनी तुमच्या वांगडा आयज एक रेसिपी शेअर करतलें. ते म्हटल्यार स्वीट डीश, बरी डिलिशियस अशी रेसिपी. ओके, तर कंटिन्यू पळयात व्हिडिओ. चलात, तर आतां हांव तुमकां मेळटा घरा कडेन. ओके, आयज जी रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करता ती म्हटल्यार स्वीट डीश. ओके, तर बेगीन जावपा सारकी रेसिपी. आनी रेसिपी जी आसा ती म्हटल्यार कस्टर्ड पुडींग वीथ टोस्ट. खूब टेस्टी जाता. ओके, तर हांगा आमी आतां स्टार्ट करपाक येवया. हांगा हांवें घेतल्या हाफ पेलो दूद आनी 2 स्पून अशें हांव कस्टर्ड पावडर घालता आनी मिक्स करून घेता. आनी हांगा हांवें 2 पेले दूद तापोवपा दवरला. ओके, हे दूद तापता अशें आतां हांव कस्टर्ड पावडर मिक्स करता. आनी आमकां थीक करून घेवपाक जाय पुडिंगा खातीर. आनी मातशें खिरयत रावपा जेन्ना पोंदां लागता. तर हे पळयात बरें सारकें परफेक्ट थिकनेस आयला. ओके, हे रेडी आसा आतां. आतां लास्ट घालया साकर आनी परत एकदां खिरोवन घेवया. आनी हे आतां थंड करून घेवपाक जाय आमकां आनी थंड करून एका आमी बावलान काडून घेवया. ओके, तर हे थंड जाल्लें आसा. तर हे बावलान काडून घेता हांव सगळें कस्टर्ड. आतां जे मेन आसा तें म्हटल्यार टोस्ट. सो आतां टोस्ट न्ही अशें हांवें पिसीस केल्या. एक हेजे 2-3 तुमकां जाता तशें करपाक शकता. तर हांवें 2 केल्या आनी आतां हे हांव पुडिंगान अशें डीप करतलें अशें भितर जितलें जाता तशें. ओके, तर अशे तरेन हे पिसीस करून हांवें सगळे अशे
कस्टर्डा भितर घालून घेता आणि आता घालता ड्राय फ्रुट्स. तर अशा तऱ्हेने सगळे ड्राय फ्रुट्स घालून घेऊया. आणि हाजेर आता आमकां मिल्क घालून घेवपाक जाय, नॉर्मल मिल्क. ओके, तर टोस्टाचेर अशे तरेन हांव सगळे दूध घालून घेतले. तर आनी टेस्ट बरो येता. ओके, आनी सॉफ्टूय जाता टोस्ट आनी खावपाकूय बरें लागता सारकें. तर आतां आमकां हें फ्रीज करपाक दवरपा जाय. एक 5-10 मिनटां सुद्दां दवरल्या ओके. तर आतां आमी फ्रीज करपाक दवरुया. आतां हांवें फ्रिजींतल्यान हें भायर काडलें एक 10 मिनटान अशें, आनी बरें थंडूय जाला आनी हें रेडी आसा खावपाक. डिलिशियस अशें डीश. ओके, खूब बेस्ट लागता. ट्राय करून पळयात तुमी पण. कस्टर्ड पुडिंग विथ टोस्ट. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. बाय.